घेऊन पुरुषाचे गुरुवे नेवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय. आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आनी सदांच आमेन. या सकाळीच्या वेळा देवाक आज आमी अर्घ दिता आसतना ताचे उतार आमकां म्हणटा. ह्या शुक्राचो दीस ओरम करता आसतना अनेक भासोणी आमकां देव दिवन आसा. ती जावन आसा की हांवें तुमकां वेंचून काडल्या. हांवें तुमकां वेंचून काडल्या. आज जण एकल्यांक उतार म्हणटा. ह्या उतरा मार्फत आयचो दीस आमी ओरम करया. कित्याक त्या बसोण्या वयर आज पात्योनी दवरया. पळया जॉन चॅप्टर 15 वर्स 19 आमकां म्हणटा की तुम्ही संसाराचे जावन असल्यात जाल्यार संसार तुमकां आपलेच म्हूण लेखून आपलेच म्हूण लेखून तुमचो मोग करता. तुमचो मोग करतलो. संसाराचे म्हूण जाल्ले वय जाल्यार संसार वयर दवरतलो, मान दितलो आनी जायते फुकारतलो. पळय मुखार वचचे आमी. पूण तुमी संसाराचे न्हय. पण तुमी संसाराची न्हय. हा जेजू म्हणटा आमकां तुमी संसाराचे न्हयच न्हय. त्या खातीर संवसारांत असले सगळी वायट संवय चलो आसा तुमी तांच्या मदें आसली न्हय. पळया वापर म्हणटा की हांवें तुमकां वेंचून काडल्या. हांवें तुमकां वेंचून काडल्या. तुमी संवसाराची न्हय. संवसारांत हांव मेकळे जाल्ली. संवसाराची नियम जायती आसात. जावं फुरो हेरांक दुखोवचें, हेरांक सकयल घालचें, हेरांक वायट करचें, हेरांक सतोवचें, नांव पाड करचें, नागोवचें, भितर घालचें, कोर्टाक केस करून घालची. हे पुरा देवातावन आयिल्लें न्हयच न्ही. पुरा देवसराचें राज आनी ताची मांडावळ हर एका दिसा ताची मांडावळ आमच्या जिवितांत तो घालूंक हर एका दिसा तो तयार आसा आनी चिंतून आसा. त्या खातीर जेजू म्हणटा तुमी संवसाराची न्हय. संवसारांत मेकळे जाल्ली जावन आसा. त्या खातीर हांवें तुमकां वेंचून काडल्यात. मुखार वाचचें आमी. देखून तुमी संवसारांत मेकळे जाल्यात. देखून तुमी संवसारांत मेकळे जाल्यात. परतून म्हणटा जुवांव प्रमाणे शुभ वार्तान आवेस्पर 15 वळी 7वी एगडी पळया. 7 एगडी पळया आमी. तुम्ही म्हजे थंय रावशात जाल्यार तुम्ही म्हजे थंय रावशात जाल्यार जायते बडे उतारे उसार ते रावता. कित्याक आमी त्या सुम्या थंय हर एका दिसा रावोंक जाय. तुम्ही म्हजे थंय रावशात जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे थंय रावती आनी म्हजी उतरां तुमचे थंय रावती जाल्यार म्हजी उतरां
जीव दिवची उतरां जिबीत दिवची उतरां. म्हणजे मग न्हू काल बुधवारा दिसा अपूर्वायन एका भयणीन युट्यूबार टेस्टिमनी दिली. ती जिविताची गणितान ती म्हणटागी हांव सोम्या थंय बळवंत जावं रावली, सोम्या थंय एक जावं रावली. म्हज्या अनवराच्या वेळार, म्हज्या विघ्नाच्या वेळार, म्हज्या कश्टाच्या वेळार, म्हज्या इराऱ्याच्या वेळार, असमाधानाच्या वेळार एकच फावटी सलवणी अनुभव करत आसतना हांव जायत्या वर्सांच्या पयले युट्यूबार आसता वेळार भयणीन म्हाका एक फावटी कॉल केल्ले. एकदम ऑल रायट, काही प्रॉब्लेम्स नासले. तिणे जिवितान चिंतू केना ते जिवितान कॅन्सर येता म्हणून. थोड्याच दिसांनी ब्रश्ट हातले की ते गांठ मेळ्ळ्या बरी जाली तिका. आनी एक फावटी डॉक्टरा कडेन गेल्ल्या वेळार डॉक्टर म्हणलो कांयच प्रॉब्लेम्स ना, कॅरी ऑन. आनी परतून तिका समाधान जावना. परतून आनी फावटी गेल्ल्या वेळार तिका कळ्ळें कॅन्सर म्हणून. बापूरबायन मागण्यांत आसली, मागण्यांत जेन्ना भितर सरली ती सगळ्या सांगता माया मोगान जिवंक सुरू केलें. कोणा लागीं ना, सगळ्या सांगता माया मोगान जिवंक सुरू केलें. ताच्या मागीर तिका कॅन्सर आयलें. अशा मोगाचे न्हू त्या कश्टान तिणें सोम्याच्या मोगाचो अनुभव केलो. त्या इराऱ्या मोदेय तिणें सोम्याच्या मोगाचो अनुभव केलो. एक दीस केदाळे म्हणून आगी हांव मागण्या नातल्या वेळार केदाळे म्हाका असली पिडा येवना. हांव मागण्यान आसल्या वेळार, सगळ्याला राज्य जाल्ल्या वेळार, सगळ्याला माया मोगान आसल्या वेळार, सगळ्या कुशालकाय आसल्या वेळार कित्याक म्हाका पिडा ही आयली म्हणून एक दीस तिणें देवाड विचारूंक ना, इवन देवाक तिणें फुरपरूंक ना. हर एक आयिल्लें बऱ्या रितीन त्या सोम्याची पातयेणी दवरून तिणें स्विकार केलें. हर एक जांफरो तिका कितल्यान सांगला जांफरो इतल्या मागणे खातीर कित्याक तुका पिडा आयला. ती शांत जाली. हर एक तिका आयले कश्ट मोगान तिणें स्विकार केलें. किमो जालो, ऑपरेशन जालें. ताच्या मागीर म्हज्या मोगाचे न्हू तिजो गाय उक्तो जालो. मात तो गाय पळोवंक जाय थंयच हांवें घाला आफ्टर आनी बिफोर म्हूण. तसल्या संदर्भाच्या वेळार ती परतून सोम्याला घट जावन रावली. म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या संवसारांत आमकां कश्ट, दूख, इराराय, कावचिणी, सलवणी आसाच. हे चिंते नाकात की हांवें 200-300 वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करून सोम्या सांगत रावला हांव म्हाका खंयची पिडा येवंक नजो, म्हाका खंयचे कश्ट येवं नजो, खंयची बेजार येवं नजो, खंयची इरार येवं नजो. सदांच पयशे म्हाका मेळाचे, सदांच ग्रेस कर म्हाका मेळाचे, सदांच आशिर्वादां म्हज्या जिवितांत देंवून येवंक ते रावंक जाय. जांफरो आशिर्वादां सदांच तुवें जिवितांत देंवून येतात. पयशे तित ग्रेस कांयचीच न्ही. आसोसची कृपा देव तुका फाव करता. हर एका कष्टामध्ये समाधानान जिवंक तो देव तुका आदार दिता. म्हज्या मोगाचे न्हू आज तीच भयण बुधवार आसा तेणें टेस्टिमनी दिली गी मंगळार थंय कुंदापूर येवन टेस्टिमनी दिवंक लागली गी जेजून म्हाका कंप्लिटली बरें केलें. परतून हांव डॉक्टर कडेन वचूना. म्हजो गाय पेकोवंक सुरू जालो. ट्यूब घालीचें म्हणलें, जायते म्हणलें डॉक्टरांनी. दुसऱ्या टायमा वेळार हांवें पूर्ण आनी चड बळवंत रितीन सोम्या लागीं रावली. तो गाय नापयस जालो. लास्ट फायनल रिपोर्ट तुका खंयचेय कॅन्सर सेल्स ना तुज्या कुडी भितर. जेजून सगळें बरें पडलां पळय. वय म्हज्या मोगाचे आज हर एक कश्टांत आमी सोम्याच्या मोगाक अनुभव करूंक जाय. हर एक इराराय दुखाच्या वेळार सोम्याच्या अगणीत मोगात एक जावन रावंक जाय. ते दास आमचो भावार्थ आनी घट जाता. क्रिस्ती जिबीत क्रिस्ताचो पाटला उदार जाल्ली आमी कश्टाक केदाळारी इन्कार करचे न्ही. इराराय बेजारायक येवच्या दिसपट्टे जिविताच्या अनवराक आमी फाटी लोटचे नाका. आसतना सगळें घेवन आमी जेजूचो पाटलावदार जावंक जाय. त्या दाळांत खरी कुशालकाय जावन आसा, खरी बेसमा, खरी आशिर्वादां जावन आसा. ह्या सकाळच्या वेळार प्रत्येक जण आज तुमी आयकत जाल्यार अनिशा मुंबय त्याच्या आंटीक ब्रेस्ट कॅन्सर जाल्ले. केदाळा सोम्यान कंप्लिटली केदां सोम्या ते आसल्या वेळार कंप्लिटली सोम्यान कशें बऱ्या पडला पयला. ही भयण आज टेस्टिमनी दिवन जिजूक अर्गायता. एक घडीभर आमकां आमी सोम्याच्या हातांत समर्पीत करून मागया. प्रत्येक सोम्याची उतार जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा. ते उतार आमच्या काळजां मनांत रोमोवन दी. हर एका वायटांत विघ्नांत तोच जिजू आमकां राखून दी. सांगाता म्हणून जणेकले म्हण ह्या वेळार उतार तुझे सोमिया जिवीत उजवाडायता, जिवीत उजवाडायता. उतार तुझ्या धनिया
उतर तुझे दुनिया जिवी सुफळ करता जीवी सुफळ करता उतार तुझे सोमिया उतर तुझे सोमिया जिवीत उजवाडायता जीवित सोमिया म्हज्या जिविताचो उजवाड तूं जावन आसाय म्हाका राखतलो सांबाळटलो म्हजो मोग करतलो तूं जावन आसाय हर घडी म्हाका तूं राखून आसाय सोमिया तुझ्या मोगा ते म्हाका एकंत दवर जेजू रक्तान म्हाका नितळ कर अभिषेक कर आशीर्वादीत कर जेजू तुझ्या उतरांत आयज दीस हांव आराम करता आसतना फळ घटायला पळय जेजू अनवरातान म्हाका निवार पातका सांकळेतान वायटातान म्हाका सुटकाला पळय जेजू दैवीक तुझे उतार सोमिया हर एक सकाळ तो रात पण नियाळ करता जेजू मोगाळ तुझे उतार सोमिया त्या उतरपण चलोंक आज म्हाका करपा सकाळ बोडला पळय जेजू तुझ्या भाग्यवंत रक्तान आमकां नितळ कर आमची मनां उक्ती कर जेजू जाणवायेन भर दैवीक सक्तेन भर सोमिया जेजू तुझे अमोलीक रक्तान आमकां नितळ कर वायटातान मेकळे कर तुझ्या उतरान आज आमची काळजां मनां दादुशी जावं दी आज शुक्रार सवराम करता आसतना म्हयन्याचो पयलो शुक्रार आशिर्वादचो बेसवाचो करप्याचो जावं दी हो म्हयन्याचो पयलो शुक्रार हर एक सगळो म्हयनो आशिर्वाद आमच्या जिवितां वळोवन दे म्हणून आज आमी तुगेले परतून मागता प्रायज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचे न्हू हो दीस म्हयन्याचो पयलो शुक्रार जावन आसा वर्ती आशिर्वाद वर्ती बेसवा आज मागून घेवया ह्या म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा समेच्या गणित काकूत मारेकार पिडा मारेकार पदवी आमच्या दारा लागीं यानात जावं दी हो सगळो ऑक्टोबराचो म्हयनो आशिर्वादाचो बेसवाचो कृपेन भरलो जावं दी म्हणून त्याच जेजू लागीं आज विस्वासान मागून हांगाचे टेस्टिमनी आमी आयकुया वेळा प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव रुनिशा. हांव मुंबयतान उलयतां. हांव धन्या देवाक म्हज्या आंटीच्या जिवितान केल्ल्या अजापा खातीर साक्स दिवंक आशेतां. म्हजी ही 5वी साक्स जावन आसा. म्हजे आंटीक हळदेंत एक फळ बरी आयलें. दुखतालें ती एकटें. तशेंच ती हॉस्पिटलांत गेली. तेन्ना डॉक्टरान स्कॅनिंग करका म्हणलें. तशेंच स्कॅनिंग करलें. उपरांत रिपोर्ट आयलो. रिपोर्टा भितर म्हजे आंटीक ब्रेस्ट कॅन्सर आसा म्हूण सांगलें. तशेंच डॉक्टरान मेंगलोर फादर मुल्लार हॉस्पिटलांत वचूंक सांगलें. तशेंच हें आयकून हांव मस्त भियेलें. म्हजे आंटीक हांवें इतलें सांगलें, भिये नाका, धैर्य घे, देव आमचे सांगाता आसा म्हणलें. आमची फॅमिली बी कंगाल जाली. मागीर हांवें ते दाडा ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें. ब्रदर प्रकाशाक हांवें कॉल बी करलो. तशेंच म्हाका ब्रदर प्रकाशान वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव तें वर्ड ऑफ गॉड सदांच रिपीट करीत आसलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक म्हजी आंटी पासून मागा, तुमी ऑपरेशन बरे भशेन जावं दी म्हूण सांगलें. कांय भिये नाका, ऑपरेशन बरे भशेन सक्सेसफूल जाता म्हणलें. तशेंच मेंगलोर हॉस्पिटलांत व्हरलें. थंय 1 वीक एडमीट करून दवरलें. तशें म्हजे आंटीक स्कॅनिंग बी करलें. रिपोर्ट पुरो नॉर्मल आयलो. तशेंच 1 वीक सोड म्हजे आंटीचें ब्रेस्ट कॅन्सरा ऑपरेशन बरे भशेन सक्सेसफूल जालें. म्हाका मनांत मस्त संतोश भोगलें आनी देवाक हांवें अर्गां दिलें. तशें म्हजे आंटीक ऑपरेशन जाले उपरांत ICU दवरलें. 2 hours आमी वर्डा शिफ्ट करता म्हूण डॉक्टरान सांगलें. तशें 2 hours जाले उपरांत वार्डा शिफ्ट करलें. तशेंच म्हजे आंटीक हॉस्पिटलांत दवरून घेतलें. म्हजी आंटी हॉस्पिटलांत वचून सुमार 16 days जालेले. हॉस्पिटलांत मस्त रडताली म्हजी आंटी भुरग्याच्या उगडास काण. भुरगीं बी मस्त रडतालीं आवयच्या उगडास काण. भुरगीं मस्त ल्हान आसात म्हजी आंटीची. डॉक्टर बी सांगता आसलेलो की आज डिस्चार्ज करता, फाल्यां डिस्चार्ज करता म्हूण. एक दीस म्हज्या आंटीन आनी विचारलें. तेन्ना आनी 3 दीस लेट डिस्चार्ज करता म्हूण सांगलें. तेन्ना ब्रदर प्रकाशाक हांवें पेटिशन धाडलें. ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव तें रिपीट करीत आसलें. त्याचे दुसरे दिसा डॉक्टर येवन सडनली सांगू लागलो की तुमकां आज डिस्चार्ज करता आनी तुमी घरा वशेत म्हूण. म्हाका हें आयकून मस्त संतोश भोगलें. देवाक जावं अर्घ आनी महिमा. साक्स दिवंक केल्या खातीर हांव बोगसणें मागतां. इतलो व्हड आजाप केल्या धन्या देवाक हांव अर्गां दितां. हें मागणें सगळ्या संवसारार प्रचारून दी म्हूण मागतां.
तशेंच म्हजे आंटी पसत मागलेल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी तांचे डिवायन मर्सी टिमाक हांव देवाची विस्नार आशिर्वादां मागतां. थँक यू जिसस, प्रेस यू जिसस, लव यू जिसस, आमेन. हांव वर काडितावन हांव म्हज्या डॅडाची पिटिशन दिवंक आशेतां. म्हज्या डॅडाक सुमार वर्सां तावन लायसन्स जावन येतले आनी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडले आनी ब्रदर प्रकाशान आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिले. साम 46 चॅप्टर 1 आमी सदांच रिपीट करनासले आनी थोड्यांच म्हयन्यांनी लायसन्स आमच्या हातीक मेळ्ळे. हे देवूळ अजाप केल्ल्या देवा काळजात तावन अर्गां दिता. ब्रदर प्रकाशांनी ताच्या टिमाक उपकार बावरता आनी तांकां बरें मागता. थँक यू जिसस, लव यू जिसस. 5 बसोनी जण एकले आमी ह्या वेळार उसारया आनी विस्वासान सांगाता म्हणून म्हणया वेळार डेट्रॉनॉमी चॅप्टर 31 वर्स 8 सर्वेस परस तुज्या मुखल्यान वेतलो, तो तुजे सवे आसतलो आनी तो तुका सोडून घालचो ना आनी तो तुका सांडचो ना. साम चॅप्टर 34 वर्स 18 दैर सांडलेल्यान सर्वेस पर लागीं आसा, खंतीन बुडलेल्यान तो निवारता. साम चॅप्टर 50 वर्स 15 आकांताच्या दिसा म्हाका उलो मार, तेन्ना हांव तुका निवारतलो आनी तूं म्हाका मान दितलोय. साम चॅप्टर 145 वर्स 18 आपणा उलो मारतल्या समेस्ता, काळजात हांव ताका उलो मारतल्या, सर्वेस पर सदांच लागीं आसा. एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 2 वर्स 21 तेदवान सुमेशना उलो मारतल्या हर एकला सडवण लाभतली. परत 2 टेस्टिमनी आमी आसा आयकवया आनी त्या सुम्याक अर्घ दिव्या सकाळीच्या वेळा हर एक बसोणी बरोवन दवरा. हर एक बसोण्याचेर आमकां सकत मेळटा, बॉल मेळटा, धैर्य मेळटा. हो म्हयन्याचो पयलो शुक्रार आमी अपूर्वायन प्रत्येक थोडी उतरां आमी नियाळ्या. आयजाय चॅप्टर 45 वर्स 2 and 3 बऱ्या रितीन बरोवन दवरा. सगळो म्हयनो उसारया. आयजाय चॅप्टर 43 वर्स 2 and 3 तूं उदकांतल्यान ह्या म्हयन्या वेशी जाला रे, उज्यांतल्यान वेशी जाला रे. खंयचें उदक? दर्यांतलें न्हंयतलें न्हय. आमचेर येवचें अकंताचें, इरारायचें, बेजारायचें अकंताचो उत्सव हाचें तूं पाशार जाताय जाल्यार रे देव तुज्या पक्षान आसा. प्रत्येक जाणां आयजाय 45 2 and 3 आयजाय 43 2 and 3 साम चॅप्टर 8 वर्स 31 साम चॅप्टर 8 वर्स 35 आनी साम चॅप्टर 121 वर्स 7 and 8 प्रत्येक 5 बसून बऱ्या रितीन तुम्ही बरोवन घ्या. आनी ह्या म्हयन्यान केदळा तुका एकसुरपण भोगता, गांवचिणी भोगता, इराराय भोगता, परत परत म्हणूंक सुरू करा. परत हांगाशी 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. My name is Maria from Goa. I would like to give my testimony. Last month I had my final exams, and every time during my exams I used to fall sick. This time my mom had sent a petition to Brother Prakash and he gave me a word of God. I used to repeat the word of God before studying and before going to bed every day. It gave me strength and I was able to write my exams without falling sick. By God's grace, I got my results and I had got distinction. Jesus blessed me from more than what I expected. All praise and glory to you, Jesus Christ, for blessing me for more than I deserve. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Alleluia. Alleluia. Praise the Lord. Hallelujah. My name is Nathan and I want to give first testimony of me. I was not well in night. I was having fever above 100. My mama sent message to Brother Prakash and Brother Prakash gave the word of God and my family is to repeat it. And Jiju Papa healed me. My second testimony is about my grandfather. My grandfather, he was having so many months cold and he heard Brother Prakash ka prayer and Jiju Papa healed him. And my third testimony is about my dada. My dada was not well. Jiju Papa healed him. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Brother Prakash. I love you. या सकाळीच्या वेळा मोठव्याने येळा घेता असताना जॉन चॅप्टर 16 वर्स 33 एकडे पळय आमी. मोचे थंय तुमकां समाधान मेळचे मोचे थंय तुमकां समाधान मेळच्या खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्या. हो संगती हांवें तुमकां मोचे थंय ह्या म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा जेजू थंय आमी समाधान आसोंक जाय. सोऱ्यात न्हय, ड्रग्सात न्हय, अनिस्कळ कार्यान न्हय, सगळो दीस इंटरनेट मोबायलान न्हय, संवसारच्या गम्मत कुशलकाय न्हय,
हे पुरा तात्कालिक समाधान जावन आसा. म्हज्या मगाचे न्हू उतार म्हणटा म्हजें तें समाधान तुमकां मेळचे खातीर हर एका दिसा म्हज्या समाधानान तुमी जियोवचे खातीर ह्या म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रार हांव सगळो ऑक्टोबराचो म्हयनो जेजू थंय आमी समाधान सोदून घेवं ताजें समाधान अनुभव करून येता आसतना ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यात. संवसारांत तुमकां खंत बेजारी पळया संवसारांत तुमकां खंत बेजारी आसाच. म्हज्या मगाचे न्हू लास्ट एक व्यक्तीन म्हाका शेअर केलें की ब्रदर जेन्ना हांव मागण्या नातलें सगळ्या कडेन दुस्मान काय आसली म्हाका तेन्ना एकच एक पिडा म्हज्या जिवितांत नातली. सो म्हाका कितल्या लोकांक लागून दुस्मान काय आसली. आनी जेन्ना तुमच्या मागणें आयकूंक सुरू केलें देवाची उतरां बरोवन दवरूंक सुरू केलें देवाची उतरां बळवंस जाली पिडा वयर पिडा पिडा वयर पिडा कश्टा वयर कश्ट दुखा वयर दूख म्हणून मागणें केलें रॉंगी. म्हणजे मगाचे न्हू त्या खातीर जेजू आज म्हणटा की संवसारांत तुमकां खंत बेजाराय आसतली संवसारांत खंत बेजाराय इराराय अकंत समस्यो तुमकां आसात. जांफ्रो आज कॅन्सर बरें जालें फरा आनी कितें जाता लंग्साची पिडा बरी जाली प्रोस्टेटान जाता प्रोस्टेटाची बरी जाली शुगर वाडटा जांफ्रो कितें ना कितें ह्या संवसारांत आमकां आसा. कित्याक संवसारांत कश्ट दूख इराराय बेजाराय आसाच म्हज्या मगाच्या जेजूच्या मेटा फारीचे आनी शास्त्री हर एक घडी जेजू केंटाले कितें कितें म्हणटाले. म्हज्या मगाचे न्हू जेजून सगळें हळवायेन घेतलें. हांगा म्हणटा की संवसारांत तुमकां खंत बेजारी आसतलीच पूण धैर्य घेया हांवें संवसाराचेर जैत वेला. आज संवसाराचेर जैत वेल्लें जेजू नाजारेतान शिवाय आनी कोणेच न्ही. त्या खातीर सगळो संवसार सोम्याच्या अधीन आसा जेजूच्या हातांत आसा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू आज जैत ताणें वेला आमी जैते वंताचेर पळोवंक जाय शिवाय आज संवसार आयिल्ल्या कश्टाचेर दुखाचेर इराराचेर न्ही. ही भयण म्हणाली की म्हाका आपूर बायन ब्रदर आज म्हाका इतली खुशालकाय म्हणल्यार रे हर एक कश्टाचे हांव सोंसणीक जाता बऱ्या रितीन ते घेता हळवायेन घेता कोणी कितें म्हणून न्ही कितेंय म्हणून दी. कितले लोक म्हणटा मागण्या वचून तूं पिशी जालें आनी थोड्या जाणांनी म्हणलें त्यो मागणे कन तुजे कश्ट वाडते आसात ते मागणे करचे बंद कर. ना ब्रदर हांव आणखी 2 वांट्यान चड हांव मागणें करते आसा. कित्याक म्हज्या सोम्यातें हांव संतोश आसा म्हज्या सोम्यातें हांव समाधानान आसा. सगळ्या कडेन माया मोगांची येता आसा कोणी म्हाका दुस्मान म्हणली ना. हर एकल्या कडेन हांव माया मोगान आसा. हे वर्ते देणें म्हज्या सोम्यान म्हाका फाव केला. परतून पळया आयसाया चॅप्टर 58 वर्स 8 पळया इकडे बरं आमी तेन्ना फांत्यापरी तुमचो उजवाड तेन्ना कश्टामध्ये सोंसणीक जावं रावताय हर एक कश्ट जे अळवायेन तूं घेवंक सुरू करताय तेन्ना तुमचो उजवाड परजळटलो. तेन्ना फांत्या बरी तुमचो उजवाड परजळटलो. परतून वाचचे ते सेंटेन्स आमी तेन्ना फांत्यापरी तुमचो उजवाड परजळटलो. फांत्या बरी तुमचो उजवाड परजळटलो परजळटलो. हर एक कश्ट हळवायेन घेवन त्या कालवारचे दिश्ट घाल त्या सुमी अर्घ आसतना तुझे मुखामोळ तुझे जिबीत परजळटले फांत्या बरी परजळटले. ह्या म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा हो सगळो म्हयनो आमी त्या सुम्याची दिश्ट लावन जियोवया. आज फांत्या बरी आमचो उजवाड परजळटलो. मुखार पळया म्हज्या मोगाचे न्हू 58 वर्स 7 कशें आमी 58 वर्स 7 पळया आमी भुकेल्ल्यांक तुमचो उंडो वांटून भुकेल्ल्यांक केदळा भुकेल्ल्यांक तुमचो उंडो वांटून दिल्ल्या वेळार आज कोणी घरचे वता आसात कोणी कश्टान आसात कोणी दोळ्यांतले दुखां गळयते आसात तांकां तुवें बुजयल्ल्या वेळार घरदार नातल्या बिडार बिडार दिल्ल्या वेळार विणग्यांक पांगरूंक दिया विंगण्याक पांगरूंक दिल्ल्या वेळार आनी तुमच्या संबंधाक सांडी नाका तुमच्या संबंधाक तुमी सांडी नाका. त्या वेळा तुमचो उजवाड फांत्या बरी परजळटलो. वर्स 9 क्या परतून आमी 58 वर्स 9 तेन्ना तुमी उलो मारतले तेन्ना तुमी उलो मारतात आनी सर्वेस पोर तुमकां जाप आनी सर्वेस पोर तुमकां जाप दितलो. तेन्ना तुमी उलो मारतात तो सुमी हर एक जाप दितलो. त्या जॉन चॅप्टर 14 वर्स 14 म्हणटा की म्हजेर जे कितें मागशात हांव तें तुमकां दितलो. केदाळा तुज्या भयणीचेर तुज्या भावाचेर आवयचेर बापायचेर आज कोर्टान केस घालन तांच्या वयर आनी आमी मागता जाल्यार आमी इल्लें चिंतून पळयचें. जावं फुरो आज इतले सगळे कोर्टार केस घालन आमी एकामेका द्वेश येवन आसात. म्हज्या मोगाचे न्हू
आज आमच्या मागणे त्यांनी 4 वंटे जाल्यार त्या मागण्याचं प्रतिफळ आम्ही चिंतून घेवंक जाय. पहिले तुझ्या भावा लागीं राजी जा. ह्या म्हयन्याच्या पहिल्या शुक्रारा ह्या पहिलो पावंडो जावन आसा. तुझ्या संबंद्याक लागीं एक जावन राव. तुझ्या संबंद्याक सांडी नाका. तुझ्या संबंद्याक इन्कार करी नाका. तुझ्या संबंद्याक द्वेष करी नाका. तुझ्या संबंद्याचे नाव अपप्रचार करी नाका. त्या दाळा फांत्या बरी तुजो उजवाड परसळटलो. फांत्या बरी तूं परसळटले. तुजी रुची अनवरां तुका सोन वेतली. दादूस बरी तुजी बी जातली. पळय मुखार या म्हज्या मोगाचें न्हू वर्स 10-11. भुकेल्यांक तुमचो उंडो दिशात आणि दुखेस्तांक बुजयशात जाल्यार काळोखांत तुमचो उजवाड उदेतलो. पळय परत म्हण काळोखांत तुमचो उजवाड उदेतलो. आणि तुमचो अंधकार दोनपराच्या प्रकाशा सारको जातलो. अंधकार दनपराच्या प्रकाशा सारको जातलो. तुमचो अंधकार कोणे म्हणला तुका कोणे केला शिरापला जाग्यार पूण दवरला आनी कितें केला हांगा म्हणटा की तुजो अंधकार उजवाडतलो. कित्याक म्हणल्यार ते नापयस जातले. ते खंयचे तुवें येवचे ना. बेस्ट आहे म्हज्या मोगाचें न्हू. आज बरी करणी करुया. ऑक्टोबर म्हयनो मोरयेमायेच्या तेर्साचो म्हयनो जावन आसा. मोरयेमाय भेटोवन दिल्लो म्हयनो जावन आसा. तेच आमच्या जिवितान पयल्या सुवातेर आसूं दी. मागया मोरयेमायेचो आदार. हर एक कडेन मोरयेमाय पळया गुरुवार आसताली एलिझाबेथीक आदार दिवंक ती त्या सुवातेर गेली. तिची जिवीत तिणें पळोवंक ना. एलिझाबेथीक आदार दिवंक ती गेली. आज म्हज्या मोगाचें न्हू आमच्या जिवितान बरें करया. बरें तें हर एक दिसा आमी घेवंक शकतल्या. एक घडी भर आमचे दोळे धांपया. आमच्या काळजार आमचो हात दवरया. मागया एक घडी आमची जिवीत जेजूच्या हातान समर्पीत करतना आमचे उणेपण आमचे अस्कत काय आमची इराय संपूर्ण त्या सुमेच्या हातान समर्पीत करया. वायट तातूंत आमकां निवार जेजू. तुज्या कृपेन आमकां भोर जेजू. तुज्या रक्तान आमकां नितळ कर. म्हजें जिवीत परिवर्तन कर. ह्या म्हयन्याच्या पहिल्या शुक्रारा म्हाका तूं आशिर्वाद दी. सगळे आमी रिपीट करया. हात आमचो उक्तो जाल्यार म्हणया सुम्या जेजू ह्या म्हयन्याच्या पहिल्या शुक्रारा हांव तुका अर्घ दिता. सुम्या जेजू ह्यो ऑक्टोबराचो म्हयनो आशिर्वादाचो कर. बेसवाचो कर. कृपेचो कर. सुम्या जेजू तुज्या रक्तान म्हाका नितळ कर. वायट तातूंत म्हाका निवार. वायट तातूंत म्हाका निवार. सुम्या जेजू तुज्या आत्म्यान म्हाका भर. सुम्या जेजू सगळे इरा रायतावन बेजार रायतावन उणेपणांतावन म्हाका सुटकला पळय. ह्या म्हयन्यांत तुज्या मोगांत एक जावन जियोंक म्हाका आदार दी जेजू. सुम्या जेजू ह्या म्हयन्यांत आमच्या घराब्यांत आमचेर मारेकार पिडा अनवरां विघ्नां ह्या नासतना आमकां राखून व्हर. हो सगळो म्हयनो त्या काल्वरीचेर नजर लावन तुज्या सांगाता एक जावन जियोंक आमकां गुरपाला पळय. हालेलुया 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 हालेलुया. सुम्या जेजू ह्या म्हयन्याच्या पहिल्या शुक्रारा आमी मागता सगळे रीण हाडटा खावचे दितावन भिरांत दितावन अस्कत घेता असमाधान इरा रायता सगळ्या कष्टांतून आमकां निवार जेजू. तुज्या दैवी शक्तीन आमकां भर सुम्या. तुज्या स्पिरितान आमकां भर जेजू. तुज्या अमोलीक रक्तान आमकां नितळ कर जेजू. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. प्रायज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें न्हू प्रत्येक तरान फाल्यां शनिवार जावन आसा नायट विजील आसतले. प्रत्येक तरान पक्षी कितें सांज जुदाच्या फिरगेच्यान सांजेर 7 वरां थावन म्हाका भोगतले आनी सकाळी 5 वरां पर्यंत अर्गा वांकडे मिसाचे बरें जायते ह्या सक्ते सुवातेर आसतले. एक रात आमी सुम्याक समर्पीत करून दिवया. आज फूल डे रितीर आसतली पक्षी केरे. म्हज्या मोगाचें न्हू सकाळी 9 तावन 5 वरां पर्यंत दयाकान येया आनी सुमेची वर्ती सकत अनुभव करा. तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू आमी तुमकां कळीत केल्ल्या प्रमाणे 14, 15, 16 आमचे रेसिडेन्स रेटेड येया आनी प्रत्येक ते 3 दीस सुम्या सांगत रावून वर्ती सकत आमी अनुभव करया. हर एक दिसा मागया एकामेका खातीर सुमेची अगणी सकत सुमेची वर्ती पदवी आमी जणेकली अनुभव करया. ह्या दिसांनी त्या सुवातेर रितीरेन जायते टेस्टिमनी आमी आयकून आसा. आज सुम्याच्या मोगान आमी एक जावन रावया. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. हांव जेन्नी कोड्याळतावन उलयतां. म्हज्या मम्मीक 88 वर्सां. तिच्या दोळ्यांक दिश्ट नातली. सर्जरी केल्यार
दिश्ट येता म्हणून डॉक्टरान सांगलें. हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन बरोवन घाल्लें. ताणें दिल्लें देवाचें उतार हांव रिपीट करूनच आसलें. सर्जरी सक्सेस जाली आनी दिश्ट फाटीं आयली. देवाक जावं अर्घ. तशेंच म्हाका 6 वर्सां पयलें लेफ्ट किडनींत ट्युमर जाल्ल्यान ती काडीचें पडलें. थोडे दिसा पयलें आसल्या आनी एका किडनींत दूख येताली. हांव मस्त भियेलीं. हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन बरोवन घाल्लें. ताणें म्हाका कीर्तन 27:1 आनी 9:9 दिलें. हें देवाचें उतार हांवें ब्लड रिपोर्ट तशेंच स्कॅनिंगा वेळार रिपीट करते आसलें. सगळें नॉर्मल आयलें. म्हजे खातीर मागल्ल्या डिवायन मर्सी कॅरिझमॅटीक ग्रुपाक हांव ऋणी जावन आसा. तशेंच म्हाका मस्त गरज्यो म्हाका मागल्ल्या वेळार मेळ्ळ्यात. देवाक जावं अर्घ. होगळाप तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. हालेलुया, हालेलुया. हांव उडुपींतल्यान उलयतां. म्हजें नांव एलीज. हांव पयल्यान म्हज्या धन्य देवाक हांव काळजोतान उपकार बावडटां. ताणें केल्ल्या सगळ्या उपकारां खातीर. म्हज्या दुयेक आनी जावयाक कोरोना पॉझिटिव्ह आसलें. त्या देखून हांवें ब्रदराक पिटिशन घाल्लें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हांव तें रिपीट करनासलें. ब्रदरांनी मागता म्हूण सांगलें. आतां तीं दोगांय जाणां बरीं आसात. तशेंच हांव म्हज्या सिस्टर भयणीचें कठीण पांयांचें गांठी दूख आसलें. तिच्या पासत हांवें मागोंक पिटिशन घाल्लें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव तें रिपीट करनासलें. आतां ती मस्त बरी आसा. तशेंच हांव म्हजें दोंपरा गांठीची दूख आनी हातांची दूख मस्त हांवें दिंबी गेल्यार बावळे वयर करूंक जायनासलें म्हाका. त्या देखून हांवें ब्रदरा पिटिशन घाल्लें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव आतां बरी आसा. देवाक जावं अर्घ आनी होगळाक स्तुती. हालेलुया, हालेलुया. तशेंच देवान म्हाका म्हज्या जिवितांत चड आनी चड देवाचें उतर वाचून तें बायट करूं म्हाका बोवाळ केल्ल्याक हांव देवाक काळजांतल्यान उपकार बाळगतां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक आनी ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या कुटुंबाच्यांक आनी थंय सेवा दिवन आसल्या सौर पत्राबांक हांव देव बरें करूं म्हणटां. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव ऑल्विन डिसोजा. हांव आबुधाबींतल्यान उलयतां. हांव म्हजें साक्ष दिवंक आशेतां. 2 म्हयन्या पयलीं हांव एक बरें ऑपॉर्च्युनिटी पळोवन भायल्या गांवांत जॉबाक एप्लाय केल्लें. तशेंच इंटरव्यू अटेंड केल्लें. म्हजें फर्स्ट इंटरव्यू फेल जाल्लें. तांणी म्हाका सेकंड इंटरव्यूवाक चान्स दिल्लें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड साम चॅप्टर 91 वर्स 15 आनी फिलिपियन्स चॅप्टर 4 वर्स 6 दिल्लें. ते वर्ड ऑफ गॉड हांव आनी म्हजी कुटुंबादारां रिपीट करून आसलें. म्हजें सेकंड इंटरव्यू बऱ्या रितीन पास जालें. नेक्स्ट हप्त्यान म्हजें अपॉयंटमेंट लेटर कंपनीच्यांनी म्हाका धाडलें. हांव सुरक्षीत रितीन भायल्या गांवांत येवन पावलो. तशेंच बऱ्या रितीन कामाक जॉयन जालो. जॉयन जावन आतां 1 म्हयनो जालो. काम बऱ्या रितीन चलून आसा आनी हांव आतां मस्त खुशेन आसा. येदो व्हड अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान अर्गां पठयतां आनी आमच्या कुटुंबांत केल्ल्या सर बरेपणा खातीर धन्य देवाचो उपकार बावडटां आनी ब्रदर प्रकाश आनी डिवायन मर्सी टिमाचेर देवाची भरपूर आशिर्वादां लाभूं दी म्हणून मागतां. थँक यू जीजस. प्रेज यू जीजस. लव यू जीजस. हालेलुया. अर्गां तुका बापा, होगळाक तुका जिजू, महिमा तुका पवित्रत्म्या. गेल्या त्या मार्चान म्हज्या दोगां सणांक खोंकली सुरू जाल्ली. व्हडल्या सुनेक एंटीबायोटिक्स काण गेल्यार खोंकली गूण जावंक जावना. 3 वरांच्या आराधनार हांवें मागलें आनी सवकास तिची खोंकली गूण जाल्ली. मेयांत म्हाका खोंकली सुरू जाली आनी तितली जोर जाली की मिसाक वसोंकय जालें ना. घरचीं जायतीं वखदां केलीं. 3 हप्ते जाले खोंकली रावली ना. 3 वरांच्या आराधना वेळार उपास केलो आनी मागलें. स्क्रीनार सक्रामेंताक हात लावन गळ्याक पुसलो. जेजूचें आमोलीक रगत माथ्या तावन सकला पुसलें. 1 हप्त्यान खोंकली गूण जाली. म्हाका जोर पांयांचे शिरो ओडूंक सुरू जाले. उबें रावंक जायनातलें. आतां जेजून मस्त दूख उणी केल्या. साक्ष दिवंक वेळ केल्ल्याक देवाचें बगसाणें मागता. हें मागणें सोलोनोरच्या आमच्या भावाक याजकांक आनी मागणें सोलोनोरच्या सगळ्या पंगडाक देव ताच्या दराळ आशिर्वादांनी भरून दी.
जिजू क्रिस्त तांच्या मोगांत सांबाळून दी. पवित्र आत्म्याची कृपा बळ धैर्य सदांच तांकां राखून दी. हालेलुया हालेलुया हालेलुया.